Praise the Lord. Hallelujah. मुझे नाव लॉरा हांव बजालता आयल्या जो आसा तोच हांव म्हणलोलो देव अब्राहम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो, तो देव म्हजो जावन आसा. तशेंच म्हजो मोग असो तो देव जावन आसा. आनी ह्या खऱ्या देवाची वळख म्हाका कांयच नातली. आनी ह्या जाग्यार ह्या थळार ताच्या सेवका मुखांतर म्हाका ती मेळली. त्या खातीर हांव तुका हांव देवाक काळसतान अर्गां दितां. वय आज म्हाका वर्तो संतोश भोगता. कित्याक देवाची वळख जाल्ली हेच म्हाका वर्तो संतोश आनी ताच्या मेटांनी चलोवंक. देव कोण म्हणून कळ्ळी जाल्यार मात्र आमकां ताच्या वाटांनी चलोवंक जाता. येतली साबार रितीरेक साबार मागण्यांक म्हज्या भुरग्यांक ल्हान आसतना व्हरून येतली हांव. पूण म्हज्या जिवितांत जिवीत नातलें, जीव मात आसलो. तो पापान दिल्लो जीव वय, पूण जेजू क्रिस्तान म्हाका म्हज्या कुटुंबाक जिवीत दिलां. आनी आज तोच तो दैवीक संतोश, दैवीक समाधान, दैवीक उजवाड म्हाका म्हज्या पतीक तशेंच म्हज्या भुरग्यांक जेजून जोड दिला. सदांच हांव देवाक ऋणी जावन आसा. सैतान आसा म्हणूनच हांव नेणा आसली. संवसारार तो बोवडो मारून आसा म्हणूनच हांव नेणा आसली. सभा ताच्यो शिंत्र्यो ताच्यो कुतंत्र्यो खंयचेच हांव नेणा आसली. 2019 हांवें पयलें वस्त रितीर केल्ली. हर एक सत म्हाका त्या दीस उगडापे जालें. मनशा मुखांतर देवसार आमकां कुतंत्र खेळटा. साबार दुस्मान आसूंक पुरो आमकां. म्हाका आसले साबार दुस्मान आतांय आसात. पूण उजवाड आसल्या गाडे काळोख केदींच येवचो ना. आनी जेजूक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. आनी कालतेपणान ताचें उतर नियाळून हांव सदांचें म्हजें काम करन आसा. देखून कोणाकच खंयच्याच काळोखाक म्हज्या लागीं सरूंक जावचें ना. आनी म्हाकाच हांवें समर्पण दिलां. हेंच म्हजें जावन आसा जिवें पवित्र म्हजें बलिदान. हें जावन आसा म्हजें आत्मीक बलिदान. न्ही खंयचेच काणेको हाडन, खंयचे फळ अस्त हाडन, तें समर्पण न्ही म्हणून म्हाका ह्या रितीरेर म्हाका कळयलें. सदांच हांव जेजूचो पाटलाव करूंक आशेतां. आनी सदांच ताचो पवित्रत्व घेवन म्हज्या संवसारी जिणेंत संवसाराच्या मनशां मदें हांव काम करतना, हांव जियेतना होच पवित्रत्व म्हाका सकत दितलो, देह दितलो आनी ताच्या उजवाडान भरतलो. ह्याच खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. उरल्यांक आसा